फुपार गांवडोंगरीच्या लोकांक देश विदेशी टुरिस्ट आनी गोंयकारांनी थंयचे गुणी धबधब्याचेर येवचेशें दिसता. लोक सरकाराक एकसारखे सांगत आसात. टुरिस्ट येत जाल्यार त्या निमतान रस्तोय जातलो. गांवच्या लोकांक पंचायतीकय 4 पयशे मेळटले. जाग्यावेल्या देवाचें भान दवरचें आनी बुरशेपणां तितलीं करची न्ही इतलीच गांवकारांची धबधब्यार यो वच करतल्यांक सुचोवणी. आनी हो पळोवन तांकां बरो दिसलो म्हूण ते गेस्ट चड येवपाक लागले. एक रावपाची सायडीन वेवस्था सगळ्यांक आसा म्हणून तांकां ती चड आवडपाक लागलो म्हूण ते गेस्ट चड येवपाक लागले. कोणच्यान सादारण 14 किलोमिटर आसलो. मागीर गव्हर्मेंटान रिक्वेस्ट आहा की हो उपर गांवचो वॉटरफॉल जो आहा तो गव्हर्मेंटान बेगीच्याच बेगीन तो रिपेर करून गेस्टां खातीर फुल्ल करचो अशी आमची मागणी आहा गांवच्या लोकांची. कित्याक जे गेस्ट येतले ते खातीर आमच्या गांवच्या लोकां खातीर रोडूय जातलो आनी त्या गेस्टां खातीर तो रोडूय बी गव्हर्मेंटान बेगीच्यान बेगीन करून दिवचो गेस्टां खातीर. वॉटरफॉलाचे एक नास म्हण एक देवसार आहा. तो देवसार अशें आमी हांगा कोंबड्याची बी चिकन अशें कांय करिनाशिल्ले. पण आतां गेस्ट हाडटा पूण आमी तेजे ऑपोज करून कित्याक देवान आमकांय त्रास केलो ना आनी त्या लोकांकय बी त्रास केलो ना. पूण आमी वेस्ट कित्याक चिकन हाडल्यार जावन चड एक तरान तो वॉटरफॉल सकयल खा म्हूण सांगता तांकां सकयल. आनी ते कितें कचरो आहा तो तुमी हाडपाचो आनी गाडया हाडून परत व्हरपाचो. कचरो उडोवप ना अशें आमी तांकां सुचयलें. आमी मेन म्हळ्यार टॉयलेट प्लस तुका कपडे चेंज करपा रूम ह्यो फेसिलिटी करपाची आमची मनाक गांवच्या लोकांचो विचार आहा. फेसिलिटी 5 रुपया एक तुमच्या फाटल्यान ही फेसिलिटी दवरून आमकां ते पयशे करून ह्या गांवच्यान ह्या वॉटरफॉलाचो विकास करपाचो आमचो विचार आहा. एक नवो वॉटरफॉल म्हणल्यार बारीक असो गुनी वॉटरफॉल. ह्या वर्सा गर्दी म्हणल्यार ती सावथाच्यान खूब अशे लोक हांगा आयले आनी तशेंच स्कुलाचे हांगा भुरगे आयले आनी थंय पिकनिकी मनयल्यो. अशी म्हाका दिसता ती 7-8 अशी स्कुलांनी थंय पिकनिकी केल्यो. हिंगा पर्यटक हो पयलीं तितलो फामाद नासलो पूण आतां पर्यटक भरपूर लोक येता. हालीं ग्रामसभेंतल्यान हो विशय येयल्लो की ह्या धबधब्याक एक बऱ्यापैकी जावचो की पयलीं तो ऑलरेडी पयलीं केल्लो आहा थोडो हें म्हणटा आतां खूब वर्सां हें जाल्या कारणान तो हें जाला. ते लोकांल्या हिंगाची तयारी आसा की तो बरे भशेन रिपेर करून लोकांक बरे हे दिवचे अशें लोकांची तो हिंगा लागीं आसल्या कारणान रस्त्याची टेंडर चालू आसा आनी आतां काम चालू आसा तेजें आनी रोड ऑलरेडी जातलो ह्या एक 2-1.5 वर्सांचो रोडूय कंप्लीट. गुनी वॉटरफॉल म्हणून नांव कित्याक पळय गुनी वॉटरफॉल म्हणून. गुणी म्हळ्यार ते पयलीं जाणटे वयरच्यान उदक पडटालें आनी तो व्हडलो फोंड आसलो ताका लागून ते गुनी म्हणटा पयलीं. आमी बी तेंच म्हणपाक लागले आतां जाणटे. गुनी म्हळ्यार कितें गुनी फोंड? गुनी फोंड. गुनी फोंड म्हणटाले तुमी. हय गुनी फोंड. आतां ते गुनी वॉटरफॉल. हय गुनी वॉटरफॉल. आतां लोक बी हांगा चड येता गे. लोक भरपूर येता. गर्दी पडटा शेनवार आयतार चड लोक येता. गांवचे लोक कंट्रोल दवरता सगळ्यांचेर. गांवचे लोक हय सांगता कोण सांगो काय हांगा दिसभर काय रावन न्हू कोण वाटे मेळना सगळें सांगता तुमी बाबा सवकास चलाय गाडी सारकी चलया हिंग मेळत तें उडयना काय. थोडे घेवन वयता थोडे मेळत तें उडोवन वयता मागीर ते आमी काडटा थोडे. धबधबे हे निसर्गाची देण पूण निसर्गाची देण कशी सांबाळून दवरप हे मनशा कडेन आसता. गोंयांत अनेक धबधबे आसा पूण ज्या जाग्यार आमी पळयलां की देशी विदेशी पर्यटक येवन थंय धिंगाण घालतात तशेंच घाण करतात आनी निसर्गाचें सौंदर्य पेटेर करतात. पूण हो जो गुणी धबधबो आसा भुपरगांवचो हांगा गांवचे लोकांचे तशेंच तांचे थळाव्या पंचायतीन कंट्रोल दवरला की ज्या कारणान हांगा मस्ती जावपा ना घाण जावपा ना. स्टुडंट मिडिया खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकर. केंद्रीय खेळा मंत्री विजय गोयलान सोमारा ब्रिक्स अंडर 17 फुटबॉल टुर्नामेंटाचो लोगो लॉन्च केलो. बांबोळे स्टेडियमार उक्तावण